नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार। दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। भारतान फ्रांसा वांगडा केली 26 राफेल मरीन फायटर विमानां खातीर कबलात। 63,000 कोटी रुपया मोडून भारत फ्रांसा कडल्यान घेतलो 22 सिंगल सीटर आनी 4 डबल सीटर राफेल फायटर विमानां। न्हावपाक गेल्ले कडेन गांवांनी न्हंयत बुडून मरणाच्या घडणुकांनी वाड। धारबांदोडेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान ओकाम न्हंयचेर वचपाची गेट केली बंद। ताकार दावखणूय पर्यटकांक करची मनाय, थळाव्यांची मागणी। सांग्यार दिसा उजवाडा घराकुशीक आनी भर रस्त्यार बिबट्याचो वावर, लोकां मदीं भंय। राना खात्यान जखमी बिबट्याक केलो जेरबंद, बोंडला केली रवानगी। गोंय सरकाराचेर कसिनो लॉबीचे नियंत्रण, काँग्रेसीच्या एल्विस गोम्साचो गंभीर आरोप। महाकाय कॅसिनो बोटीच्या आगमनान पणजेत वाडटली गाडयांची गचमुड्डी, एल्विसाचो दावो। बोरी एका गोंयकारा कडल्यान 6 लाखांचो 6.5 किल गांजा जप्त। फोंडें पुलिशेची मोठी कारवाय, गांजा बाळगुपी काणकोणच्या एकल्याक अटक। मोपा विमानतळाचेर ब्लू टॅक्सी काउंटर बंद दवरपाच्या आदेशात टॅक्सी वेवसायीक जाले एकठांय। सरकारान हाचेर उपाय काडलो ना जाल्यार येता ते वेंचणुकेंत दिसतले परिणाम, टॅक्सीवाल्यांची शिटकावणी। पुराय पोरणे गोंयचो वाठार दायज स्थळ म्हणून घोशीत करात, दायज स्थळांचें संवर्धन करचें, कांय समाज वावुरप्यांचें केंद्रीय सांस्कृतीक मंत्रालयाक पत्र। आनी देवी लयराईची 2 मेक होमखणाची जात्रा, गांवागांवांनी देवीच्या धोणाचे एकवताक सुरवात। फुडले 5 दीस गांवागांवांनी देवळांत आई लयराईचो नामजप। आता खबरो विस्तारान। भारतान फ्रांसा वांगडा 26 राफेल मरीन फायटर विमानां खातीर करार केलो। ह्या करारा प्रमाण भारत फ्रांसा कडल्यान 22 सिंगल सीटर आनी 4 double seater Rafale fighter jets विकती घेतलो। 63,000 कोटी रुपया मोडून भारत ही फायटर जेट्स विकती घेतलो। भारतान फ्रांसा वांगडा केल्लो आतां मेरेनचो हो सगळ्यांत व्हडलो करार जावन आसा। भारतान फ्रांसा वांगडा 26 राफेल मरीन फायटर विमानां खातीर कबलात केल्या। 63,000 कोटी रुपया मोडून भारत फ्रांसा कडल्यान ही फायटर जेट्स विकती घेतलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला 23 एप्रिलाक जाल्ले सुरक्षा समितीचे बसकेत ही जेट्स विकती घेवपाक मान्यताय दिल्ली। अणुबॉम्ब व्हरपा खातीर ही जेट्स सक्षम आसात। राफेल मरिना पयलीं भारतान फ्रांसा कडल्यान हवाई दळा खातीर 36 राफेल फायटर जेट्स विकती घेतिल्ली। 2016 वर्सा भारतान राफेला खातीर कबलात केल्ली। 2022 वर्सा 36वी राफेल भारताक मेळिल्ली। ही फायटर जेट्स हवाई दळाच्या अंबाला आनी हशिनारा हवाई तळांचेर तैनात आसात। 50,000 फूट उंचायेचेर उडपाची क्षमता, अणुहल्लो करपाक सक्षम, मिड एअर रेफ्युलिंग आनी अत्याधुनीक रडार। राफेल मरीन सद्याच्या राफेल विमानां परस प्रगत, 10 वरां मेरेन फ्लायट डेटा रेकॉर्ड करपाक शकता। 9 टन वजनाची शस्त्रां घेवन उड्डाण करपाची क्षमता, air to air refuelling, anti ship आनी स्कॅल्प प्रिसिजन स्ट्रायक मिसायलांनी सज्ज। भारता कडेन सद्याक MiG-29 ही रशियन मेड विमानां आसात। ही विमानां INS विक्रमादित्यचेर तैनात आसात। अत्याधुनीक रडार, चड शस्त्रां भरपाची क्षमता आनी बरे सेन्सर्स हाचे खातीर राफेल MiG-29 विमानाक फाटीं उडयता। भारता कडेन आदींच राफेल आशिल्ल्यान प्रशिक्षण आनी तांचें वेवस्थापन करप सोंपें जातलें। नौदळा कडेन 57 फायटर जेट्स घेवपाची योजना आशिल्ली, ते खातीर गोंयान फ्रांसाचे राफेल आनी अमेरिकेच्या बोईंग FA-18 विमानाच्यो चांचण्यो घेतिल्ल्यो। तातूंतल्यान राफेल मरीन फायटर जेट्साक भारतान पसंती दिल्या। Bureau report, Gomantak TV. Dharbandora म्हालांत दुदसागर न्हंयत ताकार दावखण आनी ओकाम हे स्पॉटांचेर न्हावपाक गेल्ले कडेन बुडून मारपाच्या घडणुकांची उपजिल्लोधिकाऱ्यान दखल घेतल्या। ओकाम हांगासर न्हंयचेर वचपी रस्त्याचे गेटीक कुलूप दावखणाय लोकांक न्हावपाक येवपाक मनाय करची म्हणून थळाव्यांची मागणी। फाटले कांय दिसां सावन कालोर बरोच वाडला। हो कालोर थंड करपा खातीर लोकांनी गांवांनी न्हंयचेर न्हावपाक वचपाक लागल्या। मात न्हावपाक गेल्ले कडेन न्हंयत बुडून मरण येवपाच्या घडणुकांनी वाड जाल्या। धारबांदोडा दुदसागरान सत्तरी म्हादय न्हंयत फाटल्या सप्तकांत 4 दिसांत 3 तरणाट्यांक मरण आयिल्ले. हे घडणुकीची दखल घेत धारबांदोडेचे उपजिल्होधिकारी निलेश धारगोडकार हांणी ओकाम हांगसर न्हंयचेर वचपाचे गेटीक कुलूप मारले. पी I Kule आनी पी I Ponda patrolling करपाक लायिल्लें आसा. एन्टायर जी दुदसागर रिवर आहा ते एन्टायर रिवर स्ट्रेचाक पेट्रोलिंग करपाक लायिल्लें. स्पेशली शेनवार आनी आयतार ह्या दिसांनी चड लोकल ट्युरिस्ट येता. सो दोनूय दीस शेनवार आनी आयतार पी I Kule आनी पी I Ponda दोगांकूय पेट्रोलिंग मेनटेन करपाक लायला आनी रिस्ट्रिक्ट कर म्हटलें. बुडप ही खरें वायट गजाल, पूण आमी एज अ सरपंच म्हणून पंचायत म्हणून न्ही आमी 2-3 आमच्या वाठारांत अश्यो हे स्पॉट आसा न्हय, लोक जे लोक हे ब्लॅक स्पॉट हय न्हांवपाक येता. आमी थंय बोर्ड लायले की हे डेंजरस आसा, हांगा स्विमींग करचें न्ही म्हणून. आमी 1-2 प्लेसीचेर गेटी घातल्या, वचूं जायना म्हणून स्थानीक लोकांनी घातल्या आनी आमकां सांगून घातल्या, पंचायती सांगलेल्या आनी गेटी घातले. पूण कशें आसा हे लोक आयकना, कशेंच ट्युरिस्ट येता पळय ते खूब ग्रुपान येता, ते वेळ पडल्यार आमच्या गांवच्या लोकां वांगडा झगडी करता. त्या शिवाय पोलीस डिपार्टमेंटाचे मनीस सुद्दां 1-2 जाण येयले पोलीस जाल्यार तेंच्या वांगडा वाद घालता. अशें करून ते मस्ती करून थंय हें करूं शकता. एक पंचायत म्हणून आमी बोर्ड लावपाक शकता, पंचायत म्हणून आमी सरपंच म्हणून काय थंय वचोन बसोन आडोवंक शकना. मजगती ताका धांवकोणो येवपी पर्यटकांक बंदी घालची म्हूण थळाव्यांची मागणी. सागर रिवर जी आसा, आज इन्सिडंट असो जाला की गेल्ल्या 4 दिसांत 2 डेथ ज्यो आसा त्यो रिपोर्ट जाल्ल्यो आसा ह्या दुदसागर रिवरान. सो कशें आसा हांगासर ह्या न्हंयचेर कितलेशेच पर्यटक म्हणटा लोक येता हांगा न्हांवपाक आनी ते आपले लायफ जे आसा ते रिस्कान घालता. कित्याक तूं पळोवपाक शकता बंदारो, बंदाराच्या त्या सायडीच्यान उदक इतलें आसा की सादारण कोणाक पेंवपाक कळना जाल्यार थंय डेथ जावपाची सामकी चडान चड म्हणटा अशें रिस्क आसा लायफाक. सो हांगासर लोक येता, शेनवार आयतार प्रचंड गर्दी उरता, सादारण 300-400 लोक येता हांगा न्हांवपाक. पिकनीक स्पॉट कसो जाल्लो आसा, पूण हो हांगा पिकनीक स्पॉट न्हू, हांगा न्हांवपाक म्हणटा ती बंदी आसपाक जाय. तेरेच्या ताकार दावकोड आनी ओकाम ह्या 2 गांवांत गेल्या 3 दिसांत 2 जाण भुरगे बुडोवन मेले. दुदसागर न्हंयचेर गेले कांय दिवसां पासून खूब लोक ट्युरिस्ट, चडान चड सिटींतले ट्युरिस्ट उदक न्हांवपा खातीर न्हंयचेर वयतात दुदसागर न्हंयचेर, आनी तांकां बुडोवन बुडण्या सारकी अशी घटना घडलेली आसा. आज सकाळी काल बुडलेल्या भुरग्याची बॉडी काडले नंतर रोखडेच ट्युरिस्ट थंय उदक न्हांवपाक परत येयल्ले आसा. हेजे वयल्यान दिसून येता की पर्यटकां मदें सिरियसनेस ना. सो म्हाका दिसता की पंचायतीन आनी पुलिसांनी आतां कठोर निर्णय घेवपाची गरज आसा. हेजे पयलीं पंचायतीन आनी फोंडा आनी कुळे पुलिसांनी मेळून कांय तरी उपाय केल्लो, त्या ब्लॅक स्पॉट ठरत आसलेल्या जाग्यार थंय हेजे पयलींच हें लायिल्लें आसा, बोर्ड सायन बोर्ड लायिल्लें आसा. धारबांदोडेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी. सांगेर दिसा उजवाडा भर लोकवस्तेत तशेंच रस्त्या कुशीक भोंवपी बिबट्याक राना खात्यान धरून व्हेलो. लोकवस्तेत आयिल्ल्या बिबट्याक लागून लोकां मदीं भंय पातळिल्लो. बिबटो लोकवस्तेत आयिल्ल्याची खबर लोकांनी राना खात्याक दिल्ली. उपरांत राना खात्याच्या गार्डांनी ताका धरून व्हेलो. आमकां सकाळची 7 सुमार इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. जयेश म्हण तो विलियनचो, तेणें इन्फॉर्मेशन दिलें की तेणें सकाळी एक लेपर्ड इंजर्ड पळयलो म्हणून. तेन्ना आमी रोखडेच एक्शन घेतली आनी आमी पयलीं वेटरनरी डॉक्टराक अरेंज केलो आनी आमचे senior officer Damodar Salelkar ACF हेंचे प्रेजन्सान आमी त्या लेपर्डाचे ट्रॅक केलो आनी लास्टाक एक सुभाष म्हणून तेजे घरांत तेका तो बाथरुमान तेका बंद केलो आनी आमचे ट्रॅप लावन तेका आमी हें केलो. केन्नाच्यान भोंवतालो, केन्नाच्यान भोंवतालो लोक सांगलो आनी तो आमी सद्या सांग्यार हाडलो आनी सांग्यार तेका फर्दर ट्रिटमेंटा लागून आमी बोंडलाय इन्फॉर्म केला आनी पणजे आमचे Madgaon head office, division office आनी पणजी हेड ऑफिसाकय कळयला. त्या प्रमाणे मुखालो तेका ट्रिटमेंट बोंडला व्हरून आमी ट्रिटमेंट दितले. लोकांक तशें त्रास बी केल्ले काय? लोकांक कांयच त्रास करूं ना तेणें, तो ते खंय तरी झगडी नाल्यार कितें तरी करून आयला. तो इंजर्ड बी तसो कितें दोळ्या मार असो दाखयता. डॉक्टर म्हणटालो मातशी ट्रिटमेंट दिवपा जाय, तेन्ना आमी तेका फर्दर ट्रिटमेंटाक बोंडला स्पेशल तेंचे तें हें आसा, ती वेटनरी डिस्पेन्सरी बी आसा, ऑपरेशन थिएटर आसा, ते आमी रिक्वेस्ट केला सराक, वयल्या ऑफिसरांक. कितलो टायम लागलो ताका रेस्क्यू करपाक? सादारण 1-2 तास लागले. त्याच गांवांत आशिल्लो तो? त्याच गांवांत. गोंयच्या सरकाराचेर कसिनो लॉबीचें नियंत्रण आसा असो गंभीर आरोप काँग्रेसीच्या एल्विस गोम्सान केला. मांडवीत येवपी डेल्टीन कसिनोच्या महाकाय बोटीक लागून राजधानी पणजेत पार्किंगेची समस्या आनीक वाडटली म्हणून एल्विसाचो दावो. गोंय सरकाराचेर कसिनो लॉबींचें नियंत्रण आशिल्ल्यानूच डेल्टीन कसिनोच्या ह्या महाकाय बोटीक सरकारान मान्यताय दिल्या. काँग्रेसीच्या एल्विस गोम्साचो गंभीर आरोप. पयलींच कसिनोंक लागून जावपी ट्रॅफिकेच्या समस्येन हैराण जाल्ले आसतना आतां ह्या नव्या बोटीक लागून ती समस्या आनीक गंभीर जातली म्हणून एल्विस उलयलो. हांवें कांय पिक्चरां पळयल्या, I was not very sure ती बोट खंयच्यान खंय येता ती. तुमी जर सांगता ती हांगा पणजी येतली जाल्यार what we can foresee is only a disaster. Port management पळय आसता न्हय, म्हाका थोडें तितलें नॉलेज आसा because I handle this captain of ports. Port management जो आसा तो हांगा पोर्ट मॅनेजमेंट असो चलच ना. Captain of ports is responsible for this, पूण ते आपलें काम सोडून बाकी सगळें करपाक दिता. So that is why this is happening. हांगा कितें आसा, इनलँड वॉटरवेज एक्ट आसा, मर्कंटायल एक्ट आसा, मर्चंट शिपींग एक्ट आसा. अशे जे कायदे केल्ले आसा they are being violated. This is just a river, okay, this is a minor port but this is a river. आनी ह्या रिवरा भितर ह्यो ocean going vessels, just try and understand the difference. Ocean going vessels ह्या लोकांनी बेश्टे एडमिनिस्ट्रेटीव अशी नोटिंगाचेर अप्रुवल दिवन they have got them to be converted as inland vessels. ह्यो एऱ्यो व्हडल्यो 150 मिटराच्यो अश्यो इतल्या कॅपेसिटीच्यो इनलँड वेसल्स जावंकूच शकना, because आमची कॅरिंग कॅपेसिटी जी आसा ह्या मांडवी रिवराची ती तितली कॅपेसिटी हांकां ना. आतां जालां कितें, सरकारच आमचें कजिनो कंट्रोल जाल्लें आसा. ह्या सगळीं गोंयची प्रॉब्लेमां जी आसा ती हाका लागून जाता की सरकाराचेर कंट्रोल कोणाचो आसा, ह्या लोकांचो कंप्लीट कंट्रोल आसा. आनी as days go by total domination सरकाराचेर हांचें आसतलें आनी तुजें आनी म्हजें आनी कॉमन मॅनाचें हांगा कांय चलचें ना. नंबर 2, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स एका बाजून पडलो. ज्यो स्थानीक संस्था आसा, आतां तुजो CCP Panaji भितर, CCP has to play a big role, planning development authority has to play a big role. अरे ही 120 मिटरांचे हेजेर जे पॅसेंजर येतले ते खंयच्यान येतले, ते they will come from the land side न्हू. सो इतलो प्रेशर ऑलरेडी थंय, इतलो पार्किंग प्रेशर पडटा, इतली तुका खबर आसा रातभर तें चलता धुमशण, लोक बोवाळ घालता, आमकां न्हिदोंक मेळना. आज लोकल गोंयकार हांगा रावपी आसा तांकां चाट मारूंक मेळना, इतली डेंजर जाल्लें आसा रातचें. पुलीस काय एनफोर्समेंट करिना, no parking zone is not enforce. 7 जाले की बाउन्सर रायट चालू जाता तें. सो you can imagine आतां इतली व्हडली कॅपेसिटीची वेसल आयल्या उपरांत आनी कितें जातलें तें. So these agencies can put their foot down, पूण कोणाक करपाचें ना. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर गौरेश गांवकर. घोळेमग्न तस्करी प्रकरणात फोंडें पोलिसांनी बोरये धाड घालून बनारिटो फर्नांडीस ह्या काणकोणच्या नागरिकाक अटक केली. ह्या प्रकरणात पोलिसांनी सुमार 6,30,000 6.5 किल गांजा जप्त केला. फुडलो तपास सुरू आसा. फोंडें आसा ज्या जाग्यार आज फोंडा पोलिसांनी एक मोठी कारवाई केली. जो बेनेडिटो फर्नांडीस पैंगीण काणकोणचो हो ड्रग्स विकपा खातीर हांगा बोरये आयिल्लो कोणा तरी ड्रग्स विकपा खातीर, आनी हेची म्हायती तांकां पुलिसांक मेळ्ळी. तेन्ना पुलिसांनी ताका संशयाचेर पयलीं धरलो आनी ताका तेजे कडल्यान जवळ जवळ 6 किलो 314 ग्रॅम हे ड्रग्स कोकेन जप्त ड्रग्स धरलो. आनी ह्या तेजी ड्रग्साची मार्केटान रेट आहा 6,30,000 अशी तेणी सांगलेली आसा. आनी जेन्ना ही सगळी कारवाई जाली, जो आमचो DYSP आसा शिवराम वायंगणकर हेच्या मार्गदर्शना खाली जो PI आसा योगेश सावंत, तात्पुरती ताबो आसलेलो म्हाड्डोळ पुलीस स्थानाचो निरीक्षक योगेश सावंत हेच्या मार्गदर्शनाखाली उपनिरीक्षक अंजली धुळापकर हांणी ही कारवाई केली. आनी सद्या आतां पुलीस तपास चालू आसा आनी तेजी जे संस्कार आसा जे तेजे एक्ट प्रमाणे जे कलम आसा ड्रग्स कलमा अनुसार तेचेर कारवाई चालू आसा. गोमंतक न्यूज खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. जीएमआर कंपनीन मोपा विमानतळाचेर ब्लू टॅक्सी काउंटर बंद दवरपाच्या दिल्ल्या आदेशा आड ब्लू टॅक्सी वेवसायीक एकठांय आयले. परत परत टॅक्सी काउंटर बंद दवरून आमदार मुख्यमंत्र्या कडेन वचपाक लायशात जाल्यार येता ते वेंचणुकेंत जागा दाखयतले अशी शिटकावणी टॅक्सी वेवसायिकांनी दिली. सोमारा पेडणे मामलेदार कार्यालयांत टॅक्सी वेवसायीक, आमदार, उपजिल्लोधिकारी आनी हेर अधिकाऱ्यांची बसका जाली. मोपा विमानतळाचेर ब्लू टॅक्सी काउंटर बंद दवरपाचो आदेश जीएमआर कंपनीन दिल्लो. ह्या आदेशाक लागून ब्लू टॅक्सी वेवसायिकांनी तिडक उक्तायल्या. फाटलीं 2-3 वर्सां हे विशीं आमदार तशेंच जीएमआर कंपनी कडेन बसका घेतात, मात अजून मेरेन हाचेर उपाय काडलेलो ना. परत परत टॅक्सी काउंटर बंद दवरून आमदार मुख्यमंत्र्या कडेन वचपाक लायशात जाल्यार येता त्या वेंचणुकेंत जागा दाखयतले अशी शिटकावणी टॅक्सी वेवसायिकांनी दिली. सोमारा पेडण्या मामलेदार कार्यालयांत टॅक्सी वेवसायीक, आमदार प्रवीण आर्लेकार, उपजिल्लोधिकारी आनी हेर अधिकाऱ्यांची बसका जाली. आपूण टॅक्सी वेवसायिकां वांगडा आशिल्ल्याचें आर्लेकार सांगता. जे पळय आयज टॅक्सीवाले आयज तेंचे खंय तरी म्हाका दिसता तेय बी खंय तरी मातशे फाटीं हें जालें, कित्याक जे पळय सेक्युरिटी क्लियरन्स हे तेंच्यांनी हें करपाक मातसो टायम लागलो तांकां. ताका लागून ते आयज सगळे हे प्रॉब्लम वाडत गेले. ताका लागून हांव तांकां आयज सीएमा कडेन तांकां बसयल्लें. सीएमानूय ताका ऑलरेडी गायडन्स दिल्लें आसा. तांकां आमचो सपोर्ट सदांच आसतलो, तशेंच आमचो सीएमूय बी तांकां खंयच कमी पडोंक दिना. जे आयज हांगासर तेणी मिटींग दवरलेली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन, आयज डेप्युटी कलेक्टरा कडेन, तशेंच आमच्या आरटीओचे हे आहले ऑफिसर्स, तशेंच मामलेदार आहलो, सगळे मेळोन आयज हांगासर मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक तेंचे कितें प्रॉब्लम्स आहले पळय ते नोटेड जाल्ले आसा. दुसरे वटेन स्थानिक आमदारान हे विशयाचेर योग्य पद्दतीन उपाय काडूनाशिल्ल्यान हें प्रकरण वाडलां अशें पेडणे भाजप मंडळाचो आदलो अध्यक्ष तुळशीदास गांवस हांचें म्हणणें. आमचो कावंटर एक्चुअली आसा पळय, actually was given by the department of director of transport आनी आरटीए म्हणल्यार regional transport authority of Pedne हांच्यांनी एक्चुअली परमिटां दिल्या भुरग्यांक ह्या थंय टॅक्सी कावंटर दिवपाक आनी थंय पोट भरपाक, आनी हेचें नांव दिलां blue cab taxi counter, prepaid taxi counter. हो कित्याक दिल्या तर ह्या एअरपोर्टाचेर जे आमचे लँड भुरगे आसा, जे आमचे स्थानीक बेरोजगार आसा, तांच्या खातीर फटक वेवस्था जावची पूण एक्चुअली सरकारान एक्चुअली तांकां तो कावंटर एक्चुअली तो आरटीए दिला. पण जीएमआर कंपनी ती ऑपरेट करता पळय ते हे मान्य करपाक तयार ना. पूण अशा तरेचे वारंवार ह्या भुरग्यांक त्रास जायत आसा. आमचो आमदार जो आसा पळय ताणें जर ते वेवस्थीत फॉलोअप केलें, जो प्लॅनिंग केलो न्हू आनी ठामपणे सरकार ही भुमिका जर मांडली जाल्यार आमकां नक्की खात्री आसा हे विशय सुटोवंक शकता. हातूंत कांयच अडचण ना, कित्याक it is already clear, गॅजेटूय येयलेलें आसा हेचें आनी सरकारान हे ऑथॉरिटी जी आसा आरटीए पेडणे हाका ऑथॉरिटी दिल्ली आसा. ह्या सगळ्या भुरग्यांक परमिटां दिल्या, कित्याक दिल्या थंय धंदो करपाक. पूण आयज ते भुरगे तळमळटा कित्याक की तांकां हें सगळें बेनिफीट दिवन सुद्दां तांकां जो न्याय आसा पळय, न्याय difference of doing a business with a private professional लोक आनी आमचे पिडीत लोक हातूंत कांयच ना. हे लोक सुद्दां पळय एक्चुअली हो कावंटर एक्चुअली थ्रू आरटीए आसा. हे लोकल सगळे पिडीत लोक, हे कोण धंदेकार व्हडले न्हू, हे स्वता गाडी घेवन स्वता पोट भरपी लोक. हे आमी ह्या भुरग्यांक सगळे जे कितें मागणें आसलें पळय ते डीन डिटेल डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मांडलें. ताणें आमकां कितें सांगलां आतां की he is going to put this all to the secretary of transport जो हेचो खंय चेअरमॅन आसा आनी तो हें सगळें करून ते उलोवन सीएमा कडेन उलोवन मागीर ते मिनिस्टर ऑफ सिव्हील एविएशन हांच्या कडेन प्रपोजल घालून हांकां खंय तरी न्याय मेळचो प्रयत्न करता. सरकारान आनी सीएमान हेचेर विचार करपाची गरज आसा. ह्या लोकांचो विचार करपाची गरज आसा की जर भविश्यान ताका ही वोट बँक नाका, पेडण्यांतली वोट बँक नाका, 01 आसूं नाल्यार 02 आसूं हा कॉन्स्टिट्युशन्सी नाका जाल्यार हेणी विचार करचो आनी आमचे परत परत हेणी बंद उडोवपाचें. हांव अपप्रचार करिना, हांवूय एम हेचोच बीजेपीकच काम करता, पूण जर अशेंच चल्लें न्हू भविश्यान जाल्यार आमी जे वखतार इलेक्शन येतलें तेन्ना फकत हें फकत लोकांक याद करून दिवची पडटली म्हाका न्यूज घेवन हय तुमकां आफोवन की हे भविश्यान हे पळय अशे अशे त्रास केले, तुमी आतां कोणाक वोट करप हें चिंतात आनी आमकां अशें डेली बेरोजगार दवरले न्हू तेचेरय विचार करात. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर निवृत्ती शिरोडकर. पुराय पोरणे गोंयचो वाठार दायज थळ म्हणून घोशीत करपाची मागणी इतिहास अभ्यासक आनी समाज वावुरप्यांनी केल्या. युनेस्को जागतीक दायज थळ म्हणून सूचीबद्ध आशिल्ल्या पोरणे गोंयचो वाठार भविष्यात सुरक्षीत उरपाक जाय हे खातीर इतिहास अभ्यासक प्रजल साखरदांडे आनी समाज वावुरप्यांनी सांस्कृतीक मंत्रालयाक पत्र बरोवन विनंती केल्या. पुराय पोरणे गोंयचो वाठार हे दायज थळ म्हणून घोशीत करपाची मागणी इतिहास अभ्यासक आनी समाज वावुरप्यांनी केला. युनेस्को जागतीक दायज थळ म्हणून सूचीबद्ध आशिल्ल्या पोरण्या गोंयचो वाठार भविश्यांत सुरक्षीत उरपाक जाय. ह्या खातीर पोरण्या गोंयच्या बेकायदेशीर बांदकामाचेर कारवाय करप, प्रस्तावीत बायगिणी कोयर प्रकल्प रद्द करप, दायज स्मारकां कायदेशीर करप आनी शाश्वत पर्यटनाक चालना दिवपा खातीरची मागणी इतिहास अभ्यासक प्रजल साखरदांडे आनी समाज वावुरप्यांनी सांस्कृतीक मंत्रालयाक पत्र बरोवन केला. So there is Old Goa on top and there is Old Goa down. सकल 7 चर्चीस आसा UNESCO listed world heritage churches and convents, plus state listed churches आसा, आर्क्स आसा, आर्क्स ऑफ कन्सेप्शन आसा, वायसरॉय आसा, आदिल शाह's पॅलेसीचे फोर्ट वॉल क्लियरली आसा, आदिल शाह's पॅलेस सायट आसा, प्लस थंय कदंबा इरा ते पोर्तुगीजांचे देवूळ मोडिल्लें ते कदंबा इराचे टेम्पल आसा, ताजे कदंबा लायन आसा, ताजे गॉड्स एंड गॉडेसीस आसा. सो अशे कितलेश्यो साबार आर्सनल आनी कितें कितें ओल्ड गोवा आसा पळय, every place if you dig ना you will find history over there. So such an important internationally renowned heritage site, UNESCO listed, may be delisted if this agencies which are supposed to look into it. ASI's job is they are paid to look after that. The state archaeology is paid to look after that. We are public spirited citizens. We feel the concern for history and heritage. That is why we are fighting. But they right opposite the office of the ASI, a bungalow is coming, a illegal bungalow. With the blessings of the central government, what is happening in Old Goa? Old Goa is totally violated, and not only in Old Goa, all over, right from Pedne to Canacona, this violations of natural, cultural and historical heritage is taking place, and that is why we are agitated, we are upset. Lot of andolans have already taken place. Now we have written, under the leadership of Elvis Bab, we have written to the Central Ministry of Culture, and we hope that they will take cognizance of our complaint and act upon it. Old Goa आसा ती आख्खी ओल्ड गोवा वयर सकल धरून एक आख्खी हेरिटेज सायट म्हणून डिक्लेअर जावची. अनप्रोटेक्टेड जे मॉन्युमेंट आसा, अनप्रोटेक्टेड सायट्स आसा, इवन आतां ताणें सांगलां हातकातरो खांबो तो सुद्दां प्रोटेक्टेड ना, ताका कांय लिगल प्रोटेक्शन ना, ते सगळें हाडचें. मागीर एक कॉम्प्रिहेन्सिव मास्टर प्लॅन करचो, हेरिटेज बायलॉज करचे, कित्याक एक्ट सांगता archaeological monuments and ancient sites remains act हो जो भारताचो कायदो आसा ते सांगता हेरिटेज सायट करचे म्हणून, बायलॉज करचे म्हणून. इलिगल एंड कन्स्ट्रक्शन एंड एनक्रोचमेंट बंद करचे, सस्टेनेबल ट्युरिझम प्लॅन करचो आनीक अवेरनेस वाडोवची, लोकल कम्युनिटीजांक सेन्सिटायज करचे, तांकां कितें हितूंतल्यान फायदो आसा सस्टेनेबल ट्युरिझमांतल्यान तांकां सेन्सिटायज करचे आनी गार्बेज प्लांट काडचे थंयचे आनी अनप्रोटेक्टेड जे आसा तांकां सायटींग प्रोटेक्शन मेळचें. हे आमचे डिमांड आमी सया करून तांकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया सेक्रेटरीक धाडला. गौरेश गांवकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. श्री लैराई देवीच्या जात्रेनिमतान दिवचलच्या वेगवेगळ्या वाठारांत सध्या उमेदीचे ल्हार फाकला. धोंड भक्तगणांच्या कडक व्रताकूय भक्तिभावान सुरवात जाल्या. शिरगांवचे श्री लैराई देवीचे गांवागांवांनी धोंड भक्त आसात. येता ते शुक्रारा जावपी जात्रेनिमतान भक्तगणांच्या कडक उपासाक सुरवात जाल्या. दिवचले गांवागांवांत देवूळ वा न्हंयच्या कुशीक तळ उबारून धोंड भक्तगण सोवळे व्रत पाळटात. दोन तळाचेर श्री लैराई देवीचो जयघोश चालू आसा. आतां जवळ जवळ 44 वर्सां जाली हांव जे व्रत करता लैराईचें, आनी आमी हांगासर सगळेच एका दिसा येना, थोडे अमाशेच्यान रावता, दुसरे दिसा आनी थोडे धोंड वाडटा, तिसरे दिसा आनी वाडटा, चवथे दिसा आनी वाडटा. अशें करून आमच्या आतां एकूण हांगासर 80 85 सुमार धोंड आमी एकी कडेन येता आनी आमचें हांगासर वातावरण अशें आहा की सारकें प्रफुल्लीत आसा, कोणाक कसले त्रास ना, कसलेच त्रास येना. आनी अजून मेरेन आमच्या हांगा ते धोंड जे गेल्यात जात्रेक शिरगांवच्या लैराईच्या नांवान तांकां कोणाकूच कसलीच इजा जाल्ली ना. आनी हांगासर सगळे गुण्या गोविंदान सगळे नांदता आनी हांगा सगळे सोय बरी आसा आनी सगळे खुशीन येता आनी आपले खुशीन वयता. हांव धोंड रावल्यार म्हाका आतां 23 वर्सां कंप्लीट जालें. हांगा वाठार येवन सोडून वाठार भायले सुद्दां धोंड खूब जाण आसता. म्हणजे वाठार गांवा भायले, पण हांगासर तुमकां हांगासर सगळी वेवस्था आहा. हय, सगळी वेवस्था, पण तसं कितें हें बी ना. ना ना, कसले त्रास ना. आता नवीन कोण वाढल्यात, नवीन वाढल्यात. कोकण रेल्वेन 2024-25 आर्थिक वर्षात तिकीट नासतना प्रवास करपी 1,11,500 प्रवाशांचेर कारवाय करून 23.10 कोटी रुपया दंड वसूल केलो. फाटल्या वर्साच्या तुळनेत ह्या वर्सा 1.7 कोटी रुपया चड दंड वसूल केल्लो आसा. पळयात. कोकण रेल्वेंतल्यान तिकीट नासतना प्रवास करप्यांच्या आंकड्यांत बरीच वाड जाल्ली आसा. देखून ह्या गैरप्रकाराचेर आळो हाडपा खातीर कोकण रेल्वेन कारवाय करपाक सुरवात केल्ली आसा. ह्या कारवायेत फाटल्या वर्साच्या तुळनेत अंदू वर्सा कोकण रेल्वेन 1.7 कोटी रुपया चड दंड वसूल केल्लो आसा. फाटल्या 2 वर्सात केल्ल्या कारवायेची आंकडेवारी आर्थिक वर्स 2023-24 78,115 तिकीट नाशिल्ले प्रवाशी वट्ट 21.40 कोटी रुपयांचो दंड वसूल. आर्थिक वर्स 2024-25 1,11,500 तिकीट नाशिल्ले प्रवाशी वट्ट 23.10 कोटी रुपयांचो दंड वसूल. हाचे फुडें अशा पद्दतीन ह्यो कारवायो चालूच उरतल्यो तेन्ना प्रवाशांनी हाची दखल घेवन तिकीट नासतना प्रवास करचो न्हय अशें आवाहन कोकण रेल्वेचे सरवेवस्थापक बबन घाटकेन केला. In order to curb this ticket illegal travelling and ticketless travelling, Konkan Railway has been continuously doing ticket checking drives on its trains and at stations. So during this last financial year, that is financial year 24-25, totally more than 1 lakh cases were detected, and these were detected in more than 9,000 drives, and an amount of 23.11 crore was collected towards penalty. As compared to financial year 23-24, that is last year, this has considerably increased. In the year financial year 24, it was 21.43 crores, and cases were around 78,000, and 6,300 drives were conducted. So you can see that there is an increase in number of drives conducted and cases detected as well. So it's my earnest request to all the esteemed passengers to travel on a valid ticket, and they should purchase proper platform ticket or traveling ticket before entering the station. The fine was collected throughout the route of the Konkan. This is all along the Konkan Railway route, at all the stations and all the trains. Gomantak TV खातीर गौरांग प्रभू मळकणेकर. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.